दामून तुजेर थोडे सिरियस एलिगेशन केला इज कॉल्ड यू स्कॅमस्टर आनी कितें कितें हेजेर तुजें कितें म्हणणें? पयलीं सदर म्हणल्यार दामू नायकाक थोडेच दीस पयलीं एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाजो वायस चेअरमॅन म्हणून सरकारान रिलीफ केलो अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान मिडियाक सांगलें. हें जातकर गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे पार्टीन ताजेर कंप्लेंट घाल्ली फॉर करप्शन फॉर डिमांडींग 2 crore rupees फॉर अ रोड डेकोरेशन टेंडर. 2 कोटी रुपया ताणें लांच मागली म्हणून एक ताजेर कंप्लेंट आशिल्ली. हाजेर पुलीस कंप्लेंट फायल जाली. ही कंप्लेंट घेतकर सरकारान ताका रिलीफ केलो. हें रिलीफ केलो म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे स्पोक्समॅनान सरकाराचें अभिनंदन केलें. हें म्हाका दिसता दामू नायकाचें हें आयकून दामू नायक चाळवलो तो आतां ताणें एंटरटेनमेंट सुरवात केला. एंटरटेनमेंट कसो की एवरी डे तो प्रसार माध्यमांतल्यान तुमचे मिडियाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे सारकी सॉलीड एलिगेशनां करीत आहा आनी हें आमी ते वॉट्सॅप आनी सोशल मिडियाचेर हें पळयतात. वन थिंग इज दामू नायक इज नाव ट्रायंग टू एंटर इन टू फातर्डा not by telling what he is going to do or what he has done. He is entering by negative propaganda against his opponent. Normally this is not the right way of entering or making an entry in politics. आता प्रश्न खूप येतात. एक म्हणल्यार दामू नायकान एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा म्हणटा ती एंटरटेनमेंट स्कॅम सोसायटी ऑफ गोवा केली हें सगळ्यांक खबर आहा. हाजे पयलीं हांवें एसेंब्लींत इफीचेर स्कॅन्डल रेज केल्लें आनी हें इफीचेर स्कॅन्डल रेज करतकर मिलिंद नायकान ताजेर हावस कमिटी अपॉयंट केल्ली. दामू नायकाचो प्रेशर इतलो BJPन की दामू नायकान हावस कमिटी अपॉयंट करपी मंत्र्याकूच मंत्री म्हणून काडलो. इन्फॉर्मेशन मिनिस्टरूच काडलो ताका. पूण हावस कमिटी आमी प्रॉमिसूच करूंक ना म्हणून तो मी नवेच अशें सरकारान आपलो उद्देश धरलो. when it was live, when people of Goa have seen it. हाजो अर्थ कितें जाता की BJPन दामू नायकाक मदत करपाक सगळें केलें. कायदे मोडले, दुसऱ्यांचेर फॉल्स केसी घाल्यो, म्हजेर फॉल्स केसी घालून घाल्यो. लुईस बर्जर केसीन म्हाका प्लान हें करून नांव पेड्यार करून म्युन्सिपालिटी जिखूंक सोदताले. सगळें कितें ताजे खातीर ताणें केलें. पूण दामू नायकान BJP खातीर कांय केलें ना. दामू नायकान BJP खातीर एक कावन्सिलर निवडून हाडूंक जालें ना. आज सपोज सुजय लोटलीकर जो आमचे बरोबर हांगा आहा ताजो पसून घात केलो ताणें थंय ताजे वॉर्डान. सो हाजेर अर्थ असो जाता की दामू नायक मेड मॅक्झिमम यूज ऑफ द BJP बट इन रिटर्न गेव नथींग टू द BJP एंड इट्स केडर, इवन इट्स लॉयलिस्ट केडर. आनी तो आतां कितें म्हणटा की आपूण बिजलेरीचो धंदो 22 वर्सां बिजलेरीचो धंदो करतालो म्हणून. 22 वर्सां बिजलेरीचो धंदो करून 5000 स्क्वेअर मिटर IDCन प्लॉट घेतलो. तो पसून काँग्रेस सरकारा कडच्यान अलॉट करून घेतलो काय मॅच फिक्सिंग करून घेतलो सांगचो कर ताणें. बिजलेरीचो धंदो करून 5000 स्क्वेअर मिटर प्लॉट घेवं येता. बरें आतां म्हजेर तो एलिगेशन करता की विजया कडेन ऑमलेटीचो गाडोय ना म्हणून. सो आतां हांव फाल्यां सोमारा ऑमलेटीच्या गाड्याक एप्लिकेशन दिता. आतां खरेंच दिता हांव. ते कसलें मुख्यमंत्र्याची कसली ती योजना आहा तांची ती चीफ मिनिस्टर्स रोजगार योजनेचेर ऑमलेटीच्या गाड्याक एप्लिकेशन दिता थँक्स टू दामू नायक अशें म्हणचें पडलें आतां. सो दामू नायकान येदे व्हडलो फातोर्डेचो विकास ऑमलेटीच्या गाड्याचेर हाडून काबार केलो. कोणाचेर सुणें चडोवप, खंयचे वायफाय जर फ्री येता जाल्यार तरूण जनतेक वायफाय जाय ते वायफायचेर कंप्लेन घालून तें बंद उडोवप. आमचे ST समाजाचे लोकांक जर आमी मार्केट करतात तें ST समाजाच्या मार्केटाचेर कंप्लेन घालप असलें आमी करूंक ना. आनी आतां तो इतलो चाळवलेलो आहा की ते वाड्यांनी नवरात्राचे आमच्यो फातोर्डेच्यो बायल्यो नवरात्री सेलिब्रेट करतात, वाड्यार सेलिब्रेट करतात आनी भरपूर प्रतिसाद आहा ताका. सगळ्या समाजाच्या लोकांचो प्रतिसाद आहा. हो पळोवन तो इतलो चाळवला की नवे व्हेन्यूज आहा ते व्हेन्यूज ब्लॉक करूंक भोंवता. माल्ले म्हणटे एरियेन व्हेन्यू आहा आज आहा तो व्हेन्यू ब्लॉक करपाक तो सारको भरपूर ताजो प्रयत्न चालू आहा. म्हळ्यार नवरात्री जाता तो त्यो ब्लॉक करपाक वचप. सो अशें सगळें नेगेटीव करून इलेक्शन जिखूंक जाता हो म्हाका प्रश्न पडटा. सो हाजेर म्हाका एक ताका एडवायज आहा की
तूं आतां काल ताणें तुमच्या सोंसड्याचेर सांगलें की सोंसड्या 4.5 वर्सान आमदारान कितें केलें. सोंसडो प्रकल्प केन्ना पास जाल्लो, कोण आमदार आहलो, तो कन्सेशन एग्रीमेंट केन्ना सायन जाल्लो, MLA कोण आहलो तेन्ना, MLA दामू नायक आहलो. आनी फोमेंतो म्हणटा तो कोण, हांव सोयरो, तिमलो म्हणटा म्हजो कोण मांव. हांव एक्चुअली ओपोजिशन MLA, हांवें तें ओपोज करूंक जाय आसलें, हांवें ओपोज करूंक ना. लोकांचे विचार करून लार्जर गूड आनी एक गार्बेज आनी वेस्ट कलेक्शन आनी वेस्ट डिस्पोजल म्हणटा तो अपोलिटिकल इशू अशें धरून हांवें सरकाराचें समर्थन केल्लें आहा. मनोहर पर्रीकाराचे दुसरे सगळे पॉलिटिक्स ओपोज करत आमी. ह्या इश्यूचेर हांवें ताका एसेंब्लीन सपोर्ट केल्लो आहा. आनी आज जर सोंसड्याचेर डिले जाल्यार एक व्हडलें कारण आहा की सरकारान ताचेर नॉन कॉपरेशन केल्लें आहा. सरकारान 1.5 वर्स तांचे लँडफील सायटीक परमिशन दिवंक ना. लँडफील जर सायट ना जाल्यार कंपोस्टेड लास्ट हें वेस्ट खंय, इनर्ट मटेरियल वतलें खंय. आनी ते इतले वर्सां दामू नायक आशिल्लो खंय. दामू नायक पिक्चरां काडटालो आनी आतां हे सोंसड्या वयले तियात्र घेवन इलेक्शनाक आयला. अरे इलेक्शनाक जर येता जाल्यार तुवें बरें कितें केलां हें सांगून येवपाक जाय. सरकारा कडच्यान सगळे फायदे घेतले ताणें. 2 कॉर्पोरेशनाची चॅरमॅनशीप आहली, मंत्री आनी आमदार आहा तेंचे कडेन ना हे BJPन. कितल्या लोकांची मदत केली, कितल्या लोकांक नोकरेक लायले, कितल्या लोकांक पोटाक लायले हें सांगपाची गरज आहा. आमचे पयलीं आमी सरकारान आशिल्ले म्हणटाले, आमी कोण नासतना सरकारान लोकांक हेल्प केल्लो आहा. कोण नासतना काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना. आज हो सगळे आसून आनी कितल्या लोकांक मदत केल्या ती दाखोवची. आनी मागीर खरेंच जर मदत केल्या जाल्यार ते लोक ताजे बरोबर रावतले. मदतूच जर केली ना, फकत लोकांक कितें लाडली लक्ष्मी आमी दिल्या म्हणून सांगली. लाडली लक्ष्मी म्हणटी स्टेट स्कीम. स्टेट स्किमी ज्यो जाता ताजो बेनिफीट आनी ताजो क्रेडीट आनी घेवंक जायना. तशेंच लाडली लक्ष्मी आनी गृह आदाराक हांवें ज्यो सायन मारल्या त्यो खंयच्या आमदारान सायन मारूंक नासतल्यो. सो हाजो अर्थ कितें की गोंयांत सगळ्यो वयर पॉप्युलर हांव. दामू नायक म्हणटा आतां जे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवान स्कॅमां जी केल्या ती वापरून आपूण पॉप्युलर जावपाक सोदता. ताणें ती एक फॉर जी पळय ही जाल्या पळय कितें ती सर्वे, ती आम आदमी पार्टी सगळ्याक रस्त्यार लायता 35% म्हणून. मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलां की हें जी कौतल्या तीर्थ म्हणटा ती सर्वे फ्रॉड म्हणून मुख्यमंत्र्यान पार्सेकारान म्हाका सांगलां. तातूंत ताणें सांगलां की सगळ्यांत पॉप्युलर लिडर हो कोण तो मनोहर पर्रीकार BJP आनी दुसरो दामू नायक खंय. हाजेरूच कळटा ती सर्वे तुजो हाणें बरोवन घेतल्या म्हणून. आनी म्हाका दिसता ताजे खातीर पार्सेकाराक ताजो राग आसतलो भरपूर, कित्याक हो असलें कितें फिक्सिंग करून आपूण लिडर म्हणून सांगता. खंयच्याय इलेक्शनाक तूं वच, दामू नायकाचें नांव आहा. माथांनी साल्लान भायर पडलो थंय नांव आयिल्लें. मनोहर पर्रीकार हांगा गेलो, लखनौ MP जावन गेलो, थंय पणजे नांव आयलें. नरेन सावयकाराच्या टायमार थंय नांव आयलें. म्हळ्यार हाका सारकी ताकतीक जाल्या, हाका सारकी हें आहा दॅट हंगर फॉर पावर इज ओवर पावरींग एवरीथींग. See, you should know what you are speaking. You have been an ex-MLA. Speak properly. You cannot speak as if you are desperate. आज म्हाका दिसता ताजे पांयाच्या पोंदाची जमीन हालूंक लागल्या, इतली हालूंक लागल्या तो कित्याक उलोवंक लागला. ऑमलेटीचो गाडो सांगू आलो. अरे ऑमलेटीचो गाडो खंय आनी बिस्लेरी उदक खंय आनी फातोर्डा खंय. इशू खंयचो आहा. लोक आमचे बरोबर आहा. गोंय गोंयकारपण हो सिंबल हो स्लोगन घेवन आमी गोंय फुडें व्हरतलेच. आनी फातोर्डेच्यान पयलीं सुरवात जातली तेजी. फातोर्डेच्यान ऑलरेडी सुरवात जाल्या. आमकां नाल्ल श्रीफळ म्हणटा तो सिंबल मेळिल्लो आहा. हो सिंबल म्हाका दिसता हिंदू लोकांकूय लागता, कॅथलीक लोकांक लागता, मुसलमानांक लागता. सगळे लोक आमचो नाल्लान जे गोंयचें जेवण जेवतात ते सुवादीक जेवण जेवतात. आनी म्हाका दिसता नाल्ल घेवनूच आमी हांचे हे बोंड्यांचे तकल्यो फोडटले आमी येता ते इलेक्शनाक. ही म्हाका खात्री आहा. दामू नायक वील बी द फर्स्ट बोंडो. तो म्हणटा की जें काम तेणें केलें तेजें नाल तूं फोडटा म्हणून. हय. सो ताका सगळें क्रेडीट दिवया. ताका क्रेडीट दिवया म्हणजे ऑमलेटीच्या गाड्याचे वचून. दामू नायक इज प्रोवायडींग अस अ लॉट ऑफ एंटरटेनमेंट. सी ही इज बिकमिंग आफ्टर लिविंग द एंटरटेनमेंट सोसायटी. He is trying to tell us what made him the entertainment guy chosen by the BJP. He was only entertaining them perhaps. So Karita, he is providing so much entertainment in the last 2 days. He has been a very welcome entry to the politics of Fatarda. And we are intending to have a Fatarda festival on the 17th, 18th and 19th mostly of December. We may
change the dates here and there. We will certainly call him to entertain us. अशें जर आसा जाल्यार he will get a good job as an entertainer also. There is no problem about it. And we would like entertainment. मनीस बीजेपीन खूब लोक बरे आहा, वायट ना. अजून मेरेन बीजेपीन लोक आहा जे म्हजे बरोबर येवपाक शक्यता आहा आनी येतलेच. कित्याक येतले? कित्याक आमचो पॉझिटिव्ह अप्रोच आहा. दामू नायकान एक सांगचे मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री जेन्ना आशिल्लो तेन्ना दामू नायक आमदार आहलो तेन्ना डेव्हलपमेंट कित्याक केलो? तो म्हणटा ओपोजिशनान काम करूंक मेळना. हांव ओपोजिशनान आहा मरे, हांव डेव्हलपमेंट करूंक ना आतां? लोकांनी पळोवचो मरे तें. दामू नायकान बिल्डरांक हेल्प केल्या, भरपूर बिल्डरांक हेल्प केल्या. हांव चॅक करूं आनी हांव तेजेर केस घालूंक गेलो ना. कित्याक घालूंक गेलो ना? कित्याक त्या लोकांची कामां बंद पडटलीं म्हणून. ताजे जर हांव खणूंक गेलो न्ही, ताणें कितें कितें केलां न्ही, तातूंत सगळे दुसऱ्या लोकांक चड त्रास जातलो ताजे परस. आनी तो वचून तांकां पांय पडटलो, हाका पाडसेकाराक पळय आपूण आमचो सरकार आहा म्हणून आपूण सुट्टलो. ते लोक त्रासान पडटले. त्या लोकांक म्हाका त्रासान घालूंक नाका म्हणून हांवें तें खणूंक वचूंक ना. नाजाल्यार आमचें विचारचें खंयचे प्रोजेक्ट पास करपाक कोणा कडेन पयशे घेतले जाल्यार. म्हणजे कितें आहा तें सगळें ओपन बूक आहा. आज डेव्हलपमेंट फातर एकूच मतदारसंघ आसतलो जंय कोणाकूच कसलो पयसो दिवपाची गरज ना. 1 वर्स जालें म्हजे कडेन म्युनिसिपालिटी आहा. खंयचे बीजेपीच्या एक वर्कराक आमी हॅरेस केला जाल्यार सांगचें. दर बीजेपी गट्स आहा जाल्यार तांणी सांगचें एक मनशाक आमचो मनीस बीजेपी म्हणून हॅरेस केला म्हणून. नाजाल्यार ताणें आमच्या कितल्या लोकांक हॅरेस केले तें हांव सांगता. आनी दामू नायकाकूय बी आमी फाटल्यान फाट लागचें ना. आज तुका सांगता दीस इज द लास्ट रिप्लाय टू दामू नायक बिकॉज आय एम क्वायट कॉन्फिडंट ही विल कीप एंटरटेनिंग अस. We can give him some time to entertain us, but we will not reply to every dog that barks. So we will be doing something. We are a small constituency, but an ideal constituency where everybody are together. Only one person is shouting, and that is Damu Naik. Nobody else. Selfish लोकांक राजकारणात स्थान ना. हें ताका कळपाक जाय. पयलीं वे आपली बदलपाक जाय. आपली जी घमेंडी आनी जे मदान जे कितें उलयता पळय तें सारकें न्ही. विजय सरदेसाय आमलेटीच्या गाड्याचेर हाडप तें कोणूय गोंयचे जनतेक खबर आहा हांव कोण आनी कितें म्हणटा तो आनी खंयच्या घरांतल्यान येता आनी कोण तो. हें जर म्हाका ऑमलेटीचो गाडो घालून म्हाका क्वॉलिफिकेशन वाडोवचें पडलें जाल्यार सो बी इट. फाल्यां आतां सोमारा एप्लाय करता. एक कॉपी जाल्यार ताजे कडेन धाडटा ताणें म्हाका पास करून दिवचें न्ही.